बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण आयकोप्यांक म्हजे मोगाचे प्रणाम आणि आईच्या ह्या कार्मेल प्रेरणाक स्वागत. सर्व कार्मेलीत फ्रादीच्या नावानय तुमकां हर एकल्याकी हांव स्वागत म्हणटा. मोगाचेनो, आज ऑक्टोबर महिन्याची 8 तारीख आणि सध्या काळाच्या 27व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा आमी आसा. आयच्या दिसा सांत जुआंव लियोनार्ड याजाक हाचें स्मरण आमी करतना भारतीय वाऱ्या सेनाचो दिवसय आमी संभ्रमता. आमच्या भारतीय वाऱ्या सेनांत काम करच्या हर एकल्या सोल्जरा खातीर आज आमी मागया देव तांकां राखोवन दी, सांबाळून दी आणि आमच्या देशाचें ते रक्षण करन आसतना तांकां तस राखोवन व्हरून दी म्हूण आमी मागया. मोगाचेनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर ह्या नियाळाक पूरक जावन आयच्या दिसाचो वांजेल देवाचें उतर आमी आयकुया. संत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 11 वळी 15 तावन 13 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो, तुमचे मोदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या, आनी तो मोदेनेर ह्या इश्टा सरशी वेता आनी म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उंडे उसने दी. पयणार आसलोलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला. ताका वाडटो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतया, तो तसो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराक कीळ घालन जाल्या, म्हजीं भुरगीं म्हजे पासले न्हिदल्या. आतां उठोन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगतां, इश्टगते पासत उठोन तो कांय दिवंचो ना जाल्यारय लज नासता ताणें विसारलेले खातीरपुणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगतां, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा, आनी बोडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मोदें कोण बापोय आपलो पूत मास्तली मागत जाल्यार ताका मास्तले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागत जाल्यार ताका इचू दीत. खोटे जावन आसुनूय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणान, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, कालच्या दिसा जर तुमकां उडास आसा जाल्यार आमी लुकाच्या वांजेलांतल्यान वाचप आयकल्लें. आनी काल आमी आयकल्लें वाचप लूक अध्याय 1 वळ 1 तावन 4 पर्यंत. आनी थंयसर थोड्यो संगती आमी नियाळ केल्ल्यो. जेजू एक सुरेस्वातेर मागणें करनासलो, आनी जेजूचे मागणें जाल्या उपरांत शिस ताचे लागीं येतात आनी एकलो तांचे मदलें एकलो जेजू लागीं विचारता वा विनंती करता, रिक्वेस्ट देम, सुम्या आमकांय मागोवंक शिकय. बहुशा भोव अपूर्वयाचें एक रिक्वेस्ट.
ताणें दुसरें कांय विचारुना. आमकां जशें तूं मागताय तशें आमकांय तूं मागोवंक शिकाय. आनी सोमयान घाळाय करूना. सोमी तांकां समजून घेता. तांकां आसता ती उर्बा, तांकां आसची ती आशा समजून घेता आनी तांकां एक अपुरबायेचें मागणें शिकयता. जें मागणें आमकां क्रिस्तांवांक मात्र न्ही, जायते भोवटी अक्रिस्तांवांकी हें मोगाचें जालां. सोमयान मागचें कशें म्हणून आमकां शिकयलें, मात्र न्ही कशें एक मागणें आसूंक जाय ताका एक मॉडल प्रेयर म्हणले बरी आमकां हर एकल्याकी आमचे मुखार दवरलें. आनी आज तोच विशय मुंदरसून भगवंत लूक आमकां थोड्यो संगती शिकयतात मागण्या विशयांत. काल मागणें करचे विशयां शिकयलां आनी आज मागणें कशें आसूंक जाय, कशें मागणें केल्यार देवाक मेस वता आनी कशें आमकां तें उपकाराक पडटा ह्या विशीं लूक आमकां शिकयता. मोगाचेनो, आयचो वांजेल आमी आयकल्ले प्रमाणे लूक अध्याय 5 तावन 13 पर्यंत आमी आयकलें. एक वोपार आनी ताचे उपरांत एक शिकोवण जेजू आमचे मुखार दवरता. पयल्यान पयलें एक वोपार तो आमचे मुखार दवरता आनी त्या वोपारींत दोग इश्ट आसले आनी तो एकल्या इश्टाच्या घरा अचानक कितेंच खबर नासतना म्हणले बरी ऑल ऑफ ए सडन मोद्यानेर येता. पळया मोगाचेनो, कितलें एक विचित्र गजाल. सांगनासतना दिसाक आयल्यार उण्णी आयलें, मोदानाच्या राती येता. आमी आतांच्या काळार न्ही, मस्त आदल्या काळार आसा. भविष्य हांव चिंता त्या दाळा कांय बेकरी आनी आमी आतांच्या काळार आसचे बरी फूड स्टॉल्स त्या घेवंक सुवात्यो तितल्यो आसल्यो नात. आतां जाल्यार जर आमी हळ्ळेक गेल्या जाल्यार थोडे कडेन 8-9 वरांक जागमाग आसना पेटेंत. व्हडल्या शहरांनी बॉम्बेंत लायफ इज 24 hours म्हणटात. त्या दाळातूं गेल्यार पेटेंत लोक आसता, आंगडी उक्त्यो आसात, पूण हळ्ळेंनी असलें वातावरण आसना. मोद्यानेर आयला ताचे लागीं कांय ना. उपाशी थकोन तो आयला आनी हो इश्ट कितें करचें म्हणून कळीत नासतना तो वेता आपणाच्या आनी एका इश्टा लागीं. आपणाच्या आनी एका इश्टा लागीं वेता. एकलो इश्ट ताच्या घरा आयला मोदानेर आनी त्या इश्टाक कुमो करचे खातीर ताका कितें म्हणी जेवंक दिवचे खातीर आनी एका इश्टा लागीं वेता. मोदेनेची रात सगळ्यांनी जाग मागना. दिसाचो वावर करून थकोन ताचो इश्ट ताच्या भुरग्यां बाळां सांगाता न्हिदला. मोगाचेनो, तो वचून बडयता बागलाचेर आनी भितर थावन तो जाप दिता, म्हाका जायना. तो पटी मारिना, एक वास्तवीक कारण तो दिता, म्हाका बागल काडूंक जायना, भुरगीं बाळां न्हिदल्यांत, कांय करूंक जायना. पूण जेजू मुंदरसून म्हणटा, मोगाचेनो, जेजू म्हणटा, इश्टागती खातीर न्ही जाल्यार लज नासतना ताणें विचारले खातीर पूण तो उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. मोगाचेनो, पळया एक ओपार कितली अपुरबायेन जेजू थंयसर आमकां समजूंचे परी सांगता. इश्टागती खातीर तूं उठोना, पूण ताणें लज नासतना विचारलें न्ही, त्या खातीर तो उठता आनी ताका कितलें जाय तितलें दिता. पुरपुरोवन शिनोवन अर्दें न्ही, पूण कितलें ताका जाय तितलें तो त्या इश्टाक दिता.
आनी मुंदरसून जेजू आमकां एक शिकोवन दिता आनी त्या शिकोवण्याच्या दुसऱ्या वांट्यांत आमकां हर एकल्याक तो कोंकता आनी म्हणटा कोण बापोय आपलो पूत मासली सारतना ताका मासले दिवदाळ दीत, कोण तांती सारतना आपल्या भुरग्याक इचू दीत आनी हांगासर आमकां कोंकता आनी म्हणटा खोटे जावन आसले आमी जर आमच्या भुरग्यांक बरेंच शेतांव तांकां बरेंच दितां तर सर्गीयांचो बाप आमकां मागल्ल्यांक बरेंच दिता, कित्याक सर्गीचो बाप उदार, मोगाळ आनी दयाळ. खोटे आसले आमी आमच्या भुरग्यांक इसारतना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमी अन्याय करिना, चिटींग करिना. दुसऱ्यांक आमी चीट करता जावं पुरो, अन्याय करता जावं पुरो, पूण आमच्या भुरग्यांक आमी बरेंच शेतां, बरेंच दिता. आमचें खोटेपण थंयसर मायाक जाता, विसरता आनी बरें करता जाल्यार सर्गीयांचो बाप, आमचो मोग करचो बाप आमकां कितलें बरें करिना म्हणलें एक सवाल जेजू आमच्या मुखार दवरता. आनी ह्या सवालाक मोगाचेनो तुमी आनी हांवें हांगासर जाप दिवंक जाय. आमची जाप भोव गरजेची, कित्याक जेजू एक सवाल आमकां दिता आनी म्हणटा आमी जर पवित्रत्व जेजू लागीं मागलो ताचे सांगात आमी मागलें हर एक संगती जेजू आमकां दितलो म्हणलो भरवोसो मात्र न्ही, खात्री थंयसर जेजू दिता. सवाल सांगाता एक हिडन आन्सर थंयसर आसा. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज 3 संगती आमकां मागणें म्हणटना समजत जाय. 3 संगती कालच्या आनी आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करून ह्यो 3 संगती आज आमी आमच्या मोतींत मागणें करतना दवरलें जाल्यार भौशा आमच्या मागण्याक इल्लो अर्थ आसतलो, आमचें मागणें इल्लें चडीत फळादीक जातलें. पयलें, आमच्या बापा मागणें शिकयतना जेजून आमकां एक संबंद गरजेचो म्हूण शिकयला. त्या मागण्याचो पयलो शब्दच बापा, अब्बा, बाबा. एक संबंध. कोणाय कडेन उलय जाय जाल्यार, कोणाय कडेन आमकां कम्युनिकेशन करी जाय जाल्यार पयले आमी संबंध पळयता आनी त्या संबंधा प्रमाणे आमचें उलोवणें, त्या संबंधा प्रमाणे आमचें रिलेशनशीप आसता. जर पैसा पयस रिलेशनशीप आसा जाल्यार, संबंध आसा जाल्यार आमचें उलयणें उतळ, थंयसर डेप्थ ना, थंयसर गुंडाय ना. जर आमच्या संबंधांत मोग आसा, एडजस्टमेंट आसा, अंडरस्टँडिंग आसा, थंयसर आमचें उलोवणें इल्लें डेप्थ आसता, थंयसर गुंडाय आसता. आज तुजो आनी म्हजो देवा लागीं कसो संबंध आसा? एक उतळ संबंध की वा गुंडायाचो संबंध की? देवाक बापा बापा म्हूण आमी उलोव करता गी. जर एक बापय, खोटो बापय आपल्या भुरग्याक बरें दिता तर त्या सर्गीच्या बापाक कोण तो बरो दयाळ म्हूण आपयता, त्या बापा लागीं बरो संबंध आसा जाल्यार तो आमकां कितलें बरें करीसो ना मोगाच्या भावा आनी भयणी. कितलो उदार तो आमचे थंय जायना. आमी मागच्या पयले आमी आशेच्या की सर्तीक कितेंच विचारिनासतना, फाटी मुखार पळयनासतना तो सर्गीचो बाप आमकां दितलो. ते देखून देवा लागीं आमचो संबंध आज उर्जीत करया, बरो करया, नवो करया. एक बरो संबंध, ए रिलेशनशीप ऑफ लव अँड अटॅचमेंट त्या बापा लागीं आमी बांदून हाडया. हें जावन आसा पयलें भोव गरजेचें मेट, संबंध. दुसरें, लज नासतना
मागचें. कोणा कडेन आमी लज नासतना विचारता? परक्या कडेन? वळोवंक नासलेल्या कडेन? ना. तो इश्ट आंगडी सोदून वचोवना, बेकरी सोदूंक वचोवना, त्या गांवांत आशिल्ल्या ग्रेस्त मनशाक सोदूंक वचोवना, त्या गांवांत आशिल्ल्या नावाडीक उदार मनशा लागीं, नोन फॉर जनरॉसिटी, डोनेशन्स, ताचे लागीं सोदून वचोवंक ना. भगार तो गेलो सोदून आपल्या इश्टा लागीं. द ट्रस्ट ही हॅड, म्हजो इश्ट म्हाका कुमोक करता म्हणली पातयेनी ताचे लागीं आशिल्ली. आनी कसलोय तो वेळ जावं दी, तो दितलो म्हणलो बाबार्थ, दितलो म्हणलो खात्री ताचे लागीं आशिल्ली. आनी त्या देखून ताणें लज नासतना आपल्या इश्टा लागीं आपणाचें उणेपण दाखयलें. मागणें म्हळ्यार टेन्स. देवा लागीं लज नासतना आमचे लागीं उणेपण जें कितें आसा तें आमी दाखोवचें. उणेपण दाखोवंक आमकां लज भोगता. We feel shy to tell our limitations, our requirements and our necessities. दुसऱ्या लागीं. पूण इश्टा लागीं जर नीज तो खरो इश्ट जाल्यार we do not feel shy. आमकां लज भोगना. देवा लागीं आमचो संबंध तसलो आसूंक जाय. लज नासतना, उक्त्या मनान लिपोवन दवरनासतना आमी देवा लागीं उलोवंक जाय. तेन्ना देव आमकां आयकतलो. देवा कळीत नांगी आमचें उणेपण आसा. देवा कळीत आसा. पूण केन्ना आमी उसारन सांगता, केन्ना आमी लज नासतना सांगता देवाक आमचे तर एका निमणेसो मोग उपसता आनी तो आमकां आयकता म्हणलें आमी समजून घेवचें. आनी तिसऱ्या मोगाच्या भावानो, भावार्थ आसूंक जाय. भावार्थ देवा लागीं आसूंक जाय. तो भावार्थ गूढ आसूंक जाय. तो भावार्थ घट्ट आसूंक जाय. आनी त्या देखून आमी सर्ताव जावन आमच्या मागण्यांत जावं दी, आमच्या शर्मावांत जावं दी, आमच्या नियाळांत जावं दी, सांगचें एक वाक्य आयच्या वाचपांती आमी आयकलें. जेजू म्हणटा, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बोडयतल्याक उक्तें जाता. भोवशा सगळें मागणें जेजून ह्या 2 वाक्यांनी ताचो सारांश आमकां दिला. इट इज ए नटशेल द थियरी प्रॅक्टिकल एप्लिकेशन ऑफ प्रेयर. मागणें म्हळ्यार कितें, मागणें कशें करीसय, मागणें कितें जाता, हें सगळें ह्या 2 वाक्यांनी संपूर्ण रितीन एका सारांश दिवन कीर्ल कितें आमी म्हणटा तें आमकां आज जेजून दिलां. मोगाचें न्हू, आज आमकांच आमी एक सवाल विचारया. आमी मागतां गी, आमी सोदतां गी, आमी बडयतां गी. आमी मागतां जावं पुरो, पूण आमचो भावार्थ आमी कितलो गूंड आसा. कितें आमकां गरज आसा म्हूण चिंतून मागतां गी. आमी नीज जावन देवाक सोदतां गी, नीज जावन दुसऱ्यांचो संगात आपणावंक आमी सोदतां गी, आनी आमी बडयतां गी. मोगाचें न्हू, तिनी संगती गरजेचो. कितें आमी मागतां म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय. कितें आमी सोदतां म्हणल्यार आमकां जाण आसूंक जाय. आनी खंयसर बडयतां म्हणली समजणी आमकां हर एकल्याक आसूंक जाय. जेन्ना आमचे मागणें ह्या रितीन आसता, खंडीत देव आमकां आयकतलो आनी जें कितें जेजून सांगलां तें आमच्या जिवितांत रूप जातलें. मागता तो घेता, सोदता ताका मेळटा, बडयतल्याक उक्तें जाता. हें आमचें
जिबी सावंदी म्हणून आज आम्ही मागया आणि गरजेचो आधार आणि कृपा मागून घेऊया. पवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन लुकाच्या वांजलतावन घेतलां. हे एक अपुरबायेचें मागणें स्नानीक जुवांचो बापूय झकर्यसान मागलेलें जावन आसा. ताका इंग्लिशांत बेनेडिक्टूस म्हणटात. ह्या मागण्यांत झकर्या कितें म्हणटा? तो देवाची महिमा वाखणटा. कित्याक तो महिमा वाखणटा? कित्याक म्हळ्यार जें कितें देवान लोकांक बसयल्लें, प्रत्येक जावन जुदेव लोकांक, तें तो प्रामाणीकपणी जारयेक हाडटा. आनी देव जें कितें तो उलयता ताणें तें पाळ्ळां, तो पाळटा आनी मुखारी तो पाळटलो. आनी जें कितें तो बसयता तें तो जारयेक हाडटलो. तो फटोवचो देव न्ही. आनी आमकां देवाक फटोवंक जायना. अब्राहमाक बसवणी दिवन एक सुडवंदाराक ताणें बसयल्लो आनी हो सुडवंदार दाविदाच्या कुळयेंतवन आमकां फावो जालो. आज आमी नियाळांत मागण्या विशीं आयकलें. आनी वाखणणी मागण्याचो एक वांटो. देवाचीं बेसांवां मेजचीं, देवाक अर्गां दिवचें, हेय मागण्याचो एक वांटो. आमी ताका प्रेज एंड वर्शीप म्हणटा, स्तुती होगळाव. तर आतां झकर्या सांगाता मेळया आनी आमच्या जिवितांत देवान ओतलेल्या बेसांवां खातीर, मात्र न्ही ताणें ताची बसवणी आमच्या जिवितांत जारयेक हाडलेल्या खातीर ताची वाखणणी करया, ताका अर्गां दिवया. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपले परजेची भेट केली. सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपले परजेची भेट केली. जशें काळा उपरांत काळांनी ताच्या बागेवून प्रावाद्या मोरिफात ताणें बसायिल्लें, तशें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एका शातिवंत सडवंदराक आमचे खातीर पाठयला. सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपले परजेची भेट केली. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितेल्या सर्व सक्त्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवन सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सोल्ल्याचो, अशें ताणें म्हळें. सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपले परजेची भेट केली. हेंच प्रमाण उक्त्यान ताणें सपत घालन आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमी बियावीण ताची सेवा करूंक, पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव, ताणें आपले परजेची भेट केली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूक समर्पिल्लो दीस भक्तीपणान बाळूक जेजूचें नवेन आमी मागया. खंडीत जावन ह्या संदर्भी सर्व आमच्यो गरजो, आमची मागणी, आमचे इरादे देवा मुखार हाडचें गरजेचें. प्रत्येक जावन ह्या कोविड-19 पिडेतावन कश्टतलें पासून आमी मागया. पिडेस्त मात्र कश्टता न्ही, ताच्या कुटुंबाचीं, ताच्या लागशिल्लीं कश्ट ते आसात. कुटुंबाच्यांक एका रितीन समाज बहिश्कार घालता. असल्या संदर्भार ते एकसुरपण, ते कश्ट, ती बेजाराई, मेंटल टॉर्चर, एंग्जायटी तांणी सोसून व्हरचे पासून देवाचो आदार मागया. भुरग्यांच्या शिकपा विशयंत, फुडारा विशयंत जायती आमची आवय बापूय कंतिश्ट जाल्यांत, तांचे पासून आमी मागया. जायतो लोक काम नासतना कश्ट ते आसा. काम असल्यारय अर्दो पाग मेळटा. थोड्यांक पागच नासतना
लोक कस्टार आसा. थोड्या गांवाक गेल्ले थंयच शिरकल्यात आनी अशें कश्टांक वळख जाल्यात. थोड्या काजरी जोड्यांनी तांकां भुरग्यांचें देणें मेळचें पासून आमचे लागीं मागणें विचारलेलें आसा. तांचो आमी उडास काडया. घरांत आसच्या प्रायवंतांचो पिडेस्तांचो आमी उडास काडया. जेणी हे सांगातीक सोदतेल्याक बरी सांगाती आनी सांगातीन मेळचे पासून आमी मागया. कामाच्या सोदनेर आसच्या जायत्यांक काम मेळचे पासून आमी मागया. आनी हेर कितें गरजो आसात ते संवासात ती जेजू मुखार हाडया आनी ताची ससाय आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो
आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा आनी देवाची आशीर्वादां तांचेर आमी मागता. प्रत्येक जावन शॉन तावरो लंडन टावन, जेसिंता फेर्नांडीस आळपे कुवेट टावन, जेफ डिसोजा वामंजूर आतां कुवेट टावन, ग्लॅडिस लुईस उडुपी आतां बर्न टावन, जॉनीटा फेर्नांडीस कुवेट टावन, पर्लिन BM सल्डाना बेंदूर मँगलोर टावन, सनेफा मेस्किता फातोर्दा गोवा टावन, बेन्ना रोड्रिगस मुंबई टावन, लुसी फिलोमिना डिसोजा बोंदेल टावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदीसचे सुभाशय तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तशेंच फेलिक्स आनी जुलियाना अल्मेडा छत्तीसगड ही आज तांचो लग्नाचो दीस आचरण करतात. तांणी आमच्या एका सेमिनरिस्ताक पोसकें घेतलां. तुमचे नांवी तांकां शाबासकी पटयता. मातने तांच्या उदार मनाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आशेता. तशेंच देवादीन एलिझा डिसिल्वा मरवंते कुंदापूर, तशें फॅतिमा फेर्नांडीस गोवा देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करूं दी म्हणून हांव मागतां.
तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.